विलाप तिसरो आवेसूर. तिसरो विलाप. ताच्या क्रोधाच्या दांड्या खाल वायट विघ्नां भोगलोलो मनीस हांव. उजवाडाक न्हय पूण काळुकांत ताणें म्हाका पावयला. दीसभर बोगोर बोगोर आपलो हात फकत म्हजेर उबारीत आसा. कात ओढून काडून म्हजें मांस ताणें जिवो घावो केला. म्हज्या हाडां ताणें मोडून उडयल्यांत. कोनिश्टायेचें आनी खोंतीचें कोपेल म्हज्या माथ्याक घालां. मागां मोरून गेल्ल्या वरी काळक्या खोंडांत जिवोंक म्हाका उडयला. म्हाका ताणें वेडो घाला. भायर सरूंकूच जायना. खोड्यांनी म्हाका बांदला. हुयेल मारून ताचो आदार मागता. तेन्ना पुर्यान म्हज्या मागण्यांक तो कान दिना. म्हजे वाटेर ताणें लोबरां घाल्यांत. म्हज्यो वाटो आडावून दवरल्यात. वाशेला भाशेन तो म्हाका धोड्याक रावलो. लिपून रावलोलो शिव कसो म्हज्या आंगार ताणें उडी मारली. ताणें म्हाका मार्गावेलो ओडून काडलो. म्हाका पिसुडलो आनी म्हजे कुडके करून सोडलो. आपलो दोनू ताणें बागायलो आनी आपले बाण म्हजेर मोकले. आपल्या पोत्यांतले बाण ताणें काडून सोडले आनी म्हज्या आंगांत रिगोयले. सगळ्या म्हज्या लोकांक हांव केण्ण्याचो म्हाल जाला. दीसभर तीं म्हजे विशीं पोदां करतात. कोडसाणीन ताणें म्हाका बोल्ला. कोडू सोऱ्यान म्हाका बेबदो केला. शेंकाऱ्यांनी ताणें म्हजे दांत मोडले आनी म्हाका गोबरांत लोळूंक सोडलो. म्हज्या जिवाक शांती ना. आतां सूख कितें तें हांव नकळो. आतां हांव म्हणटा सर्वेस्पराचेर आसलो तो म्हजो थीर बोरवांसो उबोवन गेलो. म्हज्या दोलदीरपणाचो आनी खोंतीचो उगडास कोर. सगळेंच किरायतें आनी पीत. बोगोर बोगोर तांचो उगडास करून विरगून गेला जीव म्हजो. नव्यान बोरवांसो धरूंक हें एकूच हांव मनांत हाडटलों. सर्वेस्पराचे उपकार सोंपोवंक नात. ताच्या विस्वासी दयाळ मोगाक शेवट ना. दर सकाळीं तो नव्यान उदेता आनी व्हड ताचें विस्वाशीपण. सर्वेस्परा भायर म्हाका कांयच ना अशें हांव म्हणटां. देखून ताचेरूच म्हजो बोरवांसो. ताचेर विस्वास दवरतात आनी ताका सोदतात तांकां सर्वेस्पर बरो. सर्वेस्पर सुटका दितलो म्हूण विस्वास धरून गपचूप रावल्यार बरें. आपले तोरणे पिरायेर थावन देवाचे खुशेचें जूं खांदार घेवन शिकल्यार बरें. सर्वेस्पर आमचेर आपलें जूं घालता तेन्ना एकसुरी आनी गपचूप बसचें. दुल्लींत आपलें तोंड घालचें. कित्याक घडये वचून बोरवांसो आसत. तो थापट मारूंक येता तेन्ना पोलो देवाक दाखोवचो आनी अपमानाचो भार सोंसणीकायेन घेवचो. सर्वेस्पर कोणाकूच सदांच आपणा थावन पयस दवरचो ना. दूख खोंत धाडीत तर तो काकलूत दाखयतलो. इतलो व्हड ताचो विस्वाशी मोग. आपल्या दादोसपणा पासत तो मनशाक कोश्ट आनी दूख धाडिना.
एका देशाच्या सगळ्या कोयद्यांक पांया तळा मुस्तितात तेन्ना सर्वेस्पराची पर्वा करिनासतना म्हूण मनशाचे हक माडयतात तेन्ना खंयच्याय मनशाक अनीत करतात तेन्ना हें सगळें सर्वेस्पोर पळयना कितें? सर्वेस्पोर हुकूम दिना तर कोण तरी आपणें सांगलां तें घडोवन येयशें करूंक शकत? सर्वेस्पराच्या तोंडांतलें न्हय जाल्यार खंय थावन बरें वो वायट येता? आमच्या पातकां पासत खास भोगताव जाल्यार कित्याक म्हूण आमी शीण करचो? कसली वाट आमी धरलोली ती तपासून पळोवया आनी सर्वेस्परा थंय परतून येवया. सर्गीच्या देवाक आमची काळजां आनी आमचे हात उबारुया. आमीच पाप केलां आनी कोलपल्या आनी तुवें आमकां भोगसूंक नाय. रागान बरोवन आमचे पाटीक लागलोय, दयेविणे आमचो प्राण काडलोय. तुजेशी मागणें पावूंक शकना तितल्या धाट कुपां रेवडोन तूं लिपून रावलाय. राष्ट्रा मुखार तुवें आमकां कोयर आनी कचरो करून सोडल्याय. सगळ्या आमच्या दुस्मानांनी आमची निंदा करूंक तोंड उकडलां. आकांत आनी कोण, नुकसाण आनी निसणटण हेंच आमचें दायज. म्हजे मोगाचे पोरजेच्या निसणटणाक लागून म्हज्या दोळ्यांतल्यो व्हांवतात दुखाच्यो नदी. स्वर्गार थावन सर्वेस्पोर दिश्ट घाली पुरयान थार नासतना विसव नासतना म्हज्या दोळ्यांतलीं व्हांवतलीं दुखां. म्हज्या शाराच्या सोर्ब धुवाचें दुर्दोय पळोवन म्हजें काळीज भोव दुखोवलां, खंतोवलां. कारणा विरेत हांव एक सुकणें जाल्ले परी म्हाका मोखून उडयलो. एका कोणांत म्हाका उडयलो आनी म्हजेर एक फातर ओडून तें धांपलें. म्हज्या माथ्या वयर उदक चडलें. हांवें म्हळें, म्हजो शेवट पावलो. खोल कोणांत थावन तुजें नांव घेवन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारतां. तुवें म्हजो ताळो आयकलाय तर म्हज्या उल्याक तुजे कान भेरे करिनाकाय. हांवें तुका उलो मारलो त्या वेळार तूं लागीं सरलोय. तुवें म्हळें, भिवू नाका. तूं सर्वेस्परा म्हजे वाटेन उबो जालोय. म्हजो जीव तुवें सोडयलोय. सर्वेस्परा म्हाका अनीत केल्या ती तुवें देखल्याय. म्हाका न्यायनीत करून दी. म्हजो सूड घेवंक सोदतात म्हूण तूं पळयनाय आनी म्हजेर गुडमेळ करतात ते तुवें देखल्याय. सर्वेस्परा म्हजेर केल्ल्यो निंदा आनी तांची कारस्ताना तूं आयकताय. दीसभर म्हज्या दुस्मानाचें म्हजेर आड गुणगुणप आनी फुटफुटप तूं आयकताय. ते बसलोले आसूं वो उबे आसूं, पयले सदांच हांव तांचें दुलबोध जालां. तांच्या कोरन्याचें फावो तितलें फारीकपण घे सर्वेस्परा. तांची काळजां निभोर कर. तुजो शिराप तांचेर पडूं. रागान बरोवन सर्वेस्परा तांचे पाटीक लाग.
अंतरळा पोंदले तांकां हुमटून उडय. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी येवया.